हरि ओम. आम्ही गीता पंचामृतातले 5 श्लोक पळयले. दोन प्रवचनां म्हाका चुकली म्हळ्यार नवी चुकल्यो आमचे प्रोग्राम आसताले. आतां तातलो शेवटचो श्लोक भगवद्गीतेंतल्या गीता पंचामृतांतलो शेवटचो श्लोक आनी हो तुमी सगळ्यांनी खूब फावटी आयकलो आसतलो. हो सगळ्यांत पॉप्युलर श्लोक सामको आनी हाजें एडेप्टेशन आनी हाजें मिनींग वेगवेगळे जाल्यात. जो खरो जो अर्थ आसा तो प्रत्येक जाण आपल्याक जाय तसो इंटरप्रिटेशन करतात. पयलीं हांव तो श्लोक म्हणटा. आज हांवें दोळे हाडले ना म्हजे. सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहत्वां सर्वपापेभ्यः मोक्षयिष्यामि मा शुचः. सर्वधर्मान परित्यज्य ह्या शब्दा वयल्यान सगळो वादंग सगळो सुरू जाला तो सर्वधर्म. धर्म म्हणलें की आमच्या धर्मान आमी आमचो जो सनातन धर्म आसा हातूंत धर्माचो अर्थ कितें आसा आनी बाकीचे जे धर्म आसा अब्रह्माय म्हणटात तांकां ते तांच्या हातूंत धर्माचो अर्थ आसा हाजेर ते सगळो वाद जाता आनी त्या खातीर ते आपल्याक जाय तसो ताचो इंटरप्रिटेशन करतात. आमच्या हातूंत चिन्मयानंद धर्म म्हणल्यार कितें म्हणटा. धर्म म्हणल्यार इट्स युअर सेन्स ऑफ बीइंग. एग्जाम्पल कितें. उज्याचो धर्म कितें. उजो उज्याचो धर्म आसता गरमी. आमी केन्ना थंड उजो पळोवना. साखरेचो धर्म कितें. गोडसाण कोडू साकर आमी केन्ना पळोवना. हेंच जर आमी कंपॅरिजन केलें जाल्यार मनशाचो धर्म कितें. तुमचे दृश्टीन मनशाचो धर्म कितें. इनहरंट नेचर ऑफ मॅन कितें. तुमकां सगळ्यांक आयकुपाक आश्चर्य दिसतलें पूण आमच्या शास्त्रांत सांगलां की मनशाचो धर्म म्हळ्यार आनंद. म्हणून आमी जेन्ना कोणी स्वामी जाता न्ही ताका आनंद दितात एंडाक. विवेकानंद सच्चिदानंद अशें करून ताजें एंड जाता आनंद. कित्याक मनशाचो खंय इनहरंट पण आमकां हें एक्सपिरियन्स जायना. कित्याक आमकां दिसता की आमकां सगळ्यांक प्रत्येकाक दिसता आवय म्हज्या लायफान कितलें दुख्ख भरलां हांव आनी खंयच्यान आनंद काय म्हणून. पूण खरें म्हणल्यार मनीस जो हें आसा जो जल्म आसा ताजो धर्म आनंद स्वरूप. कित्याक तो मनीस आसा तो आत्मस्वरूप आनी आत्म्याचो धर्म आसा आनंद स्वरूप. म्हणून मनशाचो धर्म आनंद स्वरूप. आतां हांगा भगवान श्री कृष्णाक हो श्लोक येता 18व्या अध्यायान. 18वो अध्याय म्हणसर ताणें अर्जुनाक सगळें सारकें समजायलें आनी मागीर लास्ट श्लोक म्हणटा नश्टो मोह अशें म्हणून तो लास्टाक म्हणटा म्हजो जो मोह आशिल्लो तो सगळो गेलो भगवान तुवें म्हाका सारकें सगळें सांगलें अशें म्हणटा. तेन्ना हो भगवानान हो श्लोक म्हणला सर्व धर्मान सगळे धर्म सोडून तूं म्हजे म्हऱ्यान यो. आतां हांगा धर्म कितें म्हणटा तो. तुजो मनशाचो धर्म सोड म्हणटा न्ही. तो आतां एक हाजेर विचार केलो न्ही. आमी आमच्या हातून उलयता आसतना मातृधर्म आज मदर्स डे इंटरनॅशनल मदर्स डे आमी मातृधर्म आसता. जेन्ना आमी एक आवय म्हणून आसता तेन्ना आमचो धर्म वेगळो आसता. तीच आवय हांव आतां एक आवय म्हणून म्हज्या भुरग्यां कडेन म्हजो हें वेगळो. पूण हांव जेन्ना म्हज्या ऑफिसान वतां आनी म्हज्या सबऑर्डिनेट म्हज्या कॉलिग्सां कडेन उलयता तेन्ना म्हजो धर्म वेगळो. तो धर्म आनी हो धर्म एक जायना. तशेंच हांव जर कोणाची बायल म्हणून आसा जाल्यार म्हजो पत्नी धर्म वेगळो. हांव कोणाची धूव म्हणून आसा म्हजो भाव आसा म्हजे भयणीचो भगिनी धर्म वेगळो. म्हजो भातृ धर्म वेगळो. म्हजो पत्नी धर्म वेगळो. एकूच मनीस आसता. मनीस एकूच पूण ताजे वेगवेगळे जेन्ना ताजेर वेगवेगळ्यो कर्तव्यां आसता त्या प्रमाणे ताजो धर्म बदलता. तेन्ना तो सांगता हे सगळे धर्म तूं सोड आनी म्हाका शरण यो. मागीर आनी एक दुसरी गोश्ट आसता. आमचें आतां एक जी पर्सनॅलिटी आसा ते 3 गोश्टी आसता आमचे पर्सनॅलिटी. एक आसता आमचें शरीर. ओके. मागीर आसता आमचें मन. मनान आमचे तरेतरेचे विचार असतात. आमकां प्रेम घृणा आवड निवड सगळी मनान आसता. मागीर एक आमची बुद्धी आसता. बुद्धीन आमचे थोडे ठरावीक विचार आसता. ना म्हाका हें पडटा हें म्हजे दृश्टीन हें अमकें खरें. हेय आमचे वेगवेगळे धर्म आसा. हाजे सगळ्यांचे वयल्यान आमचो अहंकार आसता. हांव संध्या कामत म्हजें ही शरीर आनी म्हजें हें मन आनी हें म्हजे विचार म्हणून म्हाका एक व्हडलो अहंकार आसता की हांव हें अमकें प्रत्येकाक आसता. कोण जिवन सादो सगळ्यांत मनीस आसता ताका सुद्दां आसता. हो सगळो धर्म तो म्हणटा तो हे सगळे जे तुजे पळय अहंकाराचो धर्म आसा ते सगळे तूं सोड आनी म्हाका यो. सर्व धर्मान परित्यज्य हे सगळे सोड आनी मामेकं शरणं व्रज म्हाका एकल्याक तूं शरण यो म्हणटा. सगळें हें सोड. आनी आतां हांगा शरण यो म्हळ्यार कितें.
शरण म्हणल्यार हांगा शरणागती म्हणल्यार टोटल सरेंडर. आमी कितेंय आमकां दिसता न्ही आमी खूब देवाचें करतात, आवय हांवें संकश्ट केल्यो, हांवें विनायकी केल्यो, हांवें हें केलें, पूण आमचें तातूंत सगळें टोटल सरेंडर आसता? केन्नाच नासता. आमी सगळें अर्दें हातचेर राखून म्हणटा तशें सगळें करतात. आमी भितात मनशां, आमी संवसारान भितात की आमी टोटल तातूंत भितर गेलीं जाल्यार आमी आमच्या संवसारान परत येवपाक शकची ना. पूण तो हांगा म्हणटा शरणागती. शरणागतीक एक्झाम्पल दिता जशी तुजी सावली. सावली तूं जर उबो आसा जाल्यार सावली तुजे बरोबर खूब व्हडली आसता, पूण जसो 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 तूं सकयल वता आनी बसता तेन्ना ती सावली आनी ल्हान जाली, आनी तूं सामको जर न्हिदलो जाल्यार सावली आनी तूं एक जालो. त्या भशेन तुवें शरणागती घेवपाक जाय. आपल्याक तूं तसो तूं शरण यो. तो इगो, सावली म्हळ्यार तुमी हांगा विचार करात, तो तुजो इगो, अहंकार, तो तुवें टोटल चिड्डून तूं म्हाका शरण यो. अहम त्वा सर्व पापेभ्यम. आतां परत पाप. थोडे जे टर्मिनॉलॉजी आसा न्ही आमी न्ही वी कंपेर देम वीथ वेस्टर्न रिलिजन्स. तांच्या हातूंत पाप, खून केलो म्हणल्यार पाप, आनी कितें म्हणल्यार पाप. पाप ती व्हडली व्हडली ती पापांच, पूण जें आमच्या मनांतल्यान खूब फावटी आमच्या हातूंतल्यान नॅगेटिविटी येता पळय मनान, खूब फावटी येता पळय मनान, बरे विचार येतात, वायट विचार येतात, तेंय सुद्दां पापूच आसता. खूब फावटी आमच्या मनान आपल्याच बशिल्ले कडेन सुद्दां आपल्या मनान एक फावटी नॅगेटिव्ह, कित्याक मे बी सोशल मिडिया खातीर आसत. आजकाल इतली नॅगेटिविटी सगळ्याक पळोवची पडटा, पेपराचेर येतात, त्या खातीर आसत. तो अहम त्वा सर्व पापेभ्यम, ह्या सगळ्या पापांतल्यान तुज्या मनान जे जे वायट विकार तुजे कितें आयले, तुका दिसलें. आनी एक गोश्ट म्हणल्यार पापाचें एक हें सीन ऑफ कमिशन एंड ओमिशन. दीस इज अ वेस्टर्न कन्सेप्ट, पूण हो आमच्या हिंदू धर्माक सारको बसता. सीन ऑफ कमिशन म्हळ्यार जें करपा नाका आशिल्लें तें तुवें केलें, दॅट इज अ सीन ऑफ कमिशन. आनी सीन ऑफ ओमिशन, जें करपा नाका आशिल्लें तें तुवें केलें. करपा जाय तें तुवें केलें ना, आनी करपा नाका आशिल्लें तें तुवें केलें. सो सिन्स ऑफ कमिशन एंड ओमिशन, ह्या हातूंतल्यानूय तुका पाप मेळटा. फॉर एग्जाम्पल एकलो मनीस जर एका पाडकाक थंय मारता गायेच्या हाका, आनी हांवें जर ताका आडायलो ना जाल्यार इट्स अ सीन ऑफ ओमिशन, कित्याक हांवें ताका आडावपा जाय आशिल्लो. सो तेंय म्हाका पाप लागलें, हांवें ताका आडायलो ना. किंवां माजराच्या बिलाक मारता, किंवां आनी कितें दुश्टपणां करता ताका हांवें, आनी जें हांवें करपा जाय आशिल्लें तें केलें ना, आनी जें करूं नाका आशिल्लें हांवें केलें जाल्यारूय म्हाका पाप लागता. सो हीं सगळीं पापां आसा. मोक्ष इश्यामी म्हळ्यार हांव तुका ह्या पापांतल्यान सगळ्या मुक्त करता. आतां हातूंतल्यान परत अशें धरनाका की हांव फाल्यां वता आनी कोणाक तरी गळो कापता आनी मागीर म्हाका भगवानाक शरणागती करता की हांवें ना. जें चुकून आपल्याक जीं पापां आपल्या हातांतल्यान चुकून जातात तातूंतल्यान हांव तुका मुक्त करता. भगवान सांगता मा शुच, तूं शोक करनाका. सो भगवान, आतां हांवें तुमकां ते 5 श्लोक सांगले पळय, हातूंत तो भगवान सांगता तूं शोक करूं नाका, तूं कसलेंच दुख्ख करनाका की हांव आसां. दीस इज अ फिलींग दॅट आमकां सदां केन्नाय म्हणटा की लोक कित्याक बाबा हें घेतात काय टेन्शनां घेतात, की ऑलवेज स्वामी समर्थ हें न्ही तो स्वामी, भिवू नकोस मी तुज्या पाठीशी आहे. कितलें तें एश्युरन्स. तशेंच म्हजे कडेन आनी एक कोट आसा, आय एम नॉट अलोन, गॉड इज वीथ मी. सदांच आपले बरोबर कोण तरी आसा. हांगा भगवान आमकां सांगता मा शुचा, तूं कसलीच शोक करनाका, हांव तुजे बरोबर आसा. म्हणटकच सर्व धर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज, अहम त्वा सर्व पापेभ्य मोक्षयिष्यामी मा शुचा. परत मोक्ष, थोडे थोडे शब्द आसात न्ही तांचो. आतां मोक्ष म्हणटकर लोक आवय मोक्ष भिक्षा आनी कोणाक जाय बाबा. आमच्या हिंदू धर्माक, सनातन धर्माक 4 मेन हें सांगल्यात आमचे गोल्स. सो धर्म, अर्थ, काम आनी मोक्ष. आतां मोक्ष हाजो अर्थ म्हणल्यार कितें? मोक्ष हाजो सिंपल अर्थ म्हणल्यार आमी जी मनशां, प्रत्येक जो प्राणी आसा, 84 लाख जे जन्म आमचे जातात, ते जन्म आनी मृत्यू ह्या हातूंत सायकलान आमी आसात अशें आमी मानतात. की आतां हांव मेलें की परत म्हाका परत दुसरो जन्म मेळटलो, परत म्हाका तितलो म्हजो लायफ सायकल कंप्लीट करतकर परत मृत्यू जातलो, परत म्हाका जन्म मेळटलो. ह्या हातूंतल्यान, ह्या सायकलांतल्यान भायर वचप म्हणल्यार आमी मोक्ष अशें मानतात. पूण तो ताजो ट्रेडिशनल अर्थ मोक्षाचो. पूण हांगा जेन्ना तुमी आपले लायफाक हें आवय मोक्ष बी आनी म्हाका कित्याक ते जन्म मृत्यू कोणें पळयला, तो फुडलो जन्म कोणें पळयला अशें म्हणनाका. मोक्ष अशें समजात, फ्रिडम अशें समजात. कित्याक आमकां सगळ्यांत फ्रिडम कसलें जाय ना, आजकाल फ्रिडम आमकां जाय टेन्शनांतलें. कित्याक सतत आमचेर एक स्ट्रेस आसता, एक प्रेशर आसता, तो आमकां मोक्ष जाय.
ह्या स्ट्रेसांतल्यान आनी हातूंतल्यान जर आमकां काडटा मा शुच तो म्हणटा, भगवान सांगता मा शुच, तूं शोक करनाका, अहम त्वा सर्व पापेभ्यो मोक्ष इच्छामी, हांव तुवें हातूंतल्यान तुका मोक्ष दिता, तूं टेंशन घेनाका. सो मोक्ष आमी तसो विचार करपा जाय. ताजो ट्रेडिशनल अर्थ घेवपा परस आमच्या ह्या आमचे जे टेंशनां आसात, जी स्ट्रेसफूल लायफ आसात, सतत आमकां कसल्यो कसल्यो चिंता आसतात, चिंता पयशांची आसता, चिंता आपल्याले डेडलायन्स आसतात आनी आमचेर गव्हर्मेंटूय खूब टेंशनां घालता, हें कर तें कर, ही रिटर्नां फायल कर, तें कर तें कर. सो ही सगळीं टेंशनान आमची लायफ एक आसता, आमी तें एक निर्भेड आनंद म्हणटा तसो घेवपाक शकनात जिवनाचो. तातूंतल्यान आमकां मोक्ष जाय, आमकां एक फ्रिडम जाय आनी तो आमकां भगवान दिता. सो 5 गीता पंचामृतांतले 5 श्लोकांतलो हो शेवटचो, सतत त्वम असि, हातून असि. सो वॉट इज, तो म्हणटा सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणं व्रज, अहम त्वा सर्व पापेभ्य मोक्षयिष्यामी मा शुच. तूं टेंशनूच घेवं नाका, हांव तुजे खातीर आसा. हरि ओम. हांवें तुमचे खातीर सगळ्यां खातीर गीताची हें पंचामृताची पुस्तकां हाडल्यांत. हें असलीं पुस्तकां तुमी वाचात, स्पेशली यंगस्टर्स म्हाका दिसतात आनी इंग्लिशीन आसात. तुमी प्लीज वाचात आनी आपलें आयुश्य बरें सफल आनी समृद्ध करात. हरि ओम. थँक्यू.